आज जेजून पवित्र मिसाची भेट, याज्ञिकाची मागणी आनी प्रिती मोगाच्यो याज्ञा घडून हाडल्यो. हांसून खुशाल जावन जिवीत सारया हो वेल आमच्या पास जेवणाचो. उगडास इतिहासीक गोडणेचो बापाच्या मोगाचो. हांसून खुशाल जावन जिवीत सारया हो वेल आमच्या पास जेवणाचो. उगडास इतिहासीक गोडणेचो बापाच्या मोगाचो. कोरेंच उगडास मोच्या बापाच्या मोगाचो. आतां हांव दवरतां उगडास सासणाच्या जिविताचो. कोरेंच उगडास मोच्या बापाच्या मोगाचो. आतां हांव दवरतां उगडास सासणाच्या जिविताचो. चोमया हें तूं कितें करता, म्हजे तूं पांय धुता. चोमया हें तूं कितें करता, म्हजे तूं पांय धुता. तुमी म्हाका गुरू म्हणटा, गुरू जावन तुमचे पांय धुता. हांवें केलां तशें करूंक हांव तुमकां फॉर्मायता. तुमी म्हाका गुरू म्हणटा, गुरू जावन तुमचे पांय धुता. हांवें केलां तशें करूंक हांव तुमकां फॉर्मायता. आमी पवित्र मिसाचे भेटे उदेशी जेजूक चिटकून रावया. तो आमच्या सांगाता सदांच आसा. अरे मिसाक वच रे, अरे उठ रे, मिसाक वच रे, उठ उठ. हांव मिसाक वचना. मिसाक वचत जाल्यार म्हाका कोवीड लागतले. पूण तूं सद्दां खेळपाक वेताय तेन्ना तुका व्हायरस लागना. चल उठ उठ हांव मिसाक वचना. उठ. घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तुमी समेस्त हांतले पियेयात, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत. सगल्या मनशांक पातकाचें बोगसणें सोडून घेवचे खातीर तें हांवें वारोवचें आसा. आमच्या याज्ञिकांच्या नांवान जेजूचो रुपकार पळोवया आनी तांच्या गोवळीक वावरांत सहकार दिवया. आगो पेरपेत, जो पूत सदांच मिसाक वेता आनी मीस आजिदार करता, बरें दिसता ताका सदांच मिसाक पळोवन. सेमिनारीन बी वेता कित तो? जावं सायबा, गेल्यार पुरो, आमचो एक पाद्री मेवतलो आमकां. पाद्री ना ना, एकलोच पूत तो म्हजो. आमी जाणटीं जातूच आमकां पावंक नाका. तो पाद्री जाल्यार आमकां कोण पळयतलो? आनी जेजून दिल्ली आनी ताणें खूद फाडलेली प्रिती मोगाची कोरणी आमच्या पेल्या सोवे आमी पाडुया. जेजूनच म्हटलां, जे तुमी ल्हानांच्या ल्हानांक कोत्ता तें म्हाका पावलें. माय घे च्याव पिये. बाय, तूं म्हजी दूख कशी शेबा कोत्ताय असली म्हाका सून मेवोंक भाग जाय. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, हांव तुमचो मोग करतां. तुमच्याच मोगा पासत हांव तुमचे भाशेन मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो. खरेंच हीच बापाची खोशी आसली म्हजे वरवीं तुमचें तारण जावंक, म्हजें उतर तुमच्या जिविताची पावलां मारूंक आनी सासनाचें जिवीत जोडूंक तुमकां हांवें दिलें. म्हजेंच मांस आनी रगत तुमकां संवसारीक वाटेचें जेवण जावंक हांवें फावो केलें. म्हज्या कश्टांत वांटो घेयात. कश्ट येतात म्हूण फाटीं सरूं नाकात, कित्याक कश्टा वरवींच तुमकां जैत मेळटलें. म्हजो मोग तुमचे सवें केन्नाच उणो जावचो ना. मन आनी काळीज बदलुया, बरेंशें कुमसार करुया, जिवीत आमचें नवसोरया, जेजूची गवाय सांगुया.